निमतान पूर्ण भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांकडे समेस्त गोंयकारांकडे मागता की हर घर तिरंगा हो आमचो सगळ्यांचो जो उमेदीचो आणि त्याच बरोबर देशाच्या आमच्या अभिमानाचो एक दिवस स्वातंत्र्य दिवस आसा तो आमी सगळे साजरो करूया इतलें सांगता आणि ह्या कार्यक्रमाचे मी तुमच्या मुखार दवरल्या की सगळ्यांनी पाळची अशें आवाहन. या कार्यक्रमाच्या बद्दल आणि काही इन्फॉर्मेटिव्ह विथ भारतीय जनता पार्टी आज ह्या निमतान काल 15 दिवसाचे अधिवेशन सोंपले आणि त्या अधिवेशनाच्या निमतान समेस्त गोंयकारा खातीर चवथीच्या पयलीं अनेक अशी भेटवस्तू म्हणजे तांकां खातीर सरप्रायज आसा ते दिल्ले आसात आनी तातूंतल्यान बरींतली बरी गजाली घडल्या त्या बद्दल सरकाराचे भारतीय जनता पार्टीक अभिनंदन करता. म्हाजे बरोबर आमचे वांगडी भारतीय जनता पार्टीचे आमदार संकल्प आमोणकर त्याच बरोबर आमचे मयेचे आमदार देवेंद्र सेठ आसात. ह्या सगळ्या 15 दिवसाच्या अधिवेशनात अनेक विषय मार्गार लायले आणि त्या खातीर समेस्त त्या लोकांच्या वतीन तांचे हे सगळे प्रश्न सुटावे जाले. आफ्टर लिबरेशन अनेक गजाली उरिल्ल्यो त्या तातूंत मार्ग काडपाचे वेगवेगळे तरेचे प्रयत्न जाले. त्या प्रयत्नाचो भाग म्हणून आयज आमी ह्या निमतान अभिनंदन करपाक हांगा जमल्यात आणि खरोखरच या डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकाराच्या या पूर्ण 15 दिवसाच्या अधिवेशना भितर हे सगळे बिलान आमकां गोंयकारांक प्रामुख्यान खुबशे जी थाकाय दिली म्हणजे सुस्कारो म्हणटात ताका सुटलो अनेक ती उरिल्ली ती कामां ती अनेक वर्सां ती निमतान जाली. एक म्हळ्यार अनेक विशयां भितर आमचे जे कॉन्ट्रॅक्ट लेबर आशिल्ले म्हणजे कॉन्ट्रॅक्ट कामगार आशिल्ले एम्प्लॉईज तांच्या अनेक वर्सां जाली की तांच्या पगार वाडीच्या बद्दल तांकां कोणें चिंतलेंच ना. ते लिमिटेड हातूंत भितर काम करताले आनी तांकां पगार वाड करतना सुद्दां तांचे फाटल्या 25 वर्सां म्हणजे 25-20 वर्सां हे कामार आसात आणि ते लिमिटेड अमाउंट तो घेवन बाबडे कशें तरी आमी आज फाल्यां फिक्स जातले परत फिक्स जातले केन्ना तरी आमकां त्या हांचे बरोबर सॅलरी मेळटली अशें अनेक विचार करून तांच्यांनी इतले वर्सां आयज फाल्यां काम केलें. थोडे लग्न जाले भुरगीं जाली एज क्रॉस जाली पण तांकां इतले काम करतना सुद्दां तांकां तांची आर्थीक परिस्थिती आणि तांच्या फ्युचराच्या संदर्भात कोणें विचार करनाशिल्लो. भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या सरकारान भितर तांचे व्यवस्थित विचार करून तांची पगार वाड जावप आणि तांकां एक प्रकारची थाकाय दिवप हो एक सगळ्यात व्हडलें तांकां. आनी म्हणून जांच्यांनी आमचे कडेन येवन पक्षाचो अध्यक्ष ह्या नात्यान म्हणजे हांव पक्षाचे सगळे पदाधिकाऱ्यांकूय जायते श्रेय दिता. या म्हजे कडेन येवन त्या वेळार त्या बुके ज्या तरेन दितात थँक्यू ज्या तरेन म्हणटा तें खरोखरच एकदां आयकतना पळयतना इतलें बरें दिसता की आमी तांकां न्याय दिवपाक शकले आनी ते बिली तेय तांचे जे मागणी आशिल्ली ती मुखार गेली. अनेक लेबर आसतले म्हणजे जे काम जे करतना तांकां आपूण तो पर्यंत कॉन्ट्रॅक्टाचेर रस्तो फिक्स जातलो काय ना ते म्हणजे मिनिमम 7 वर्सांचो पिरियडीक हें दवरिल्लो आसा. 7 वर्सां तांणी पूर्ण केल्ली आसा तांकां फुडें तांच्या सर्वीस कंप्लिशन ऑफ सर्वीस आतां पर्यंतचो हो एक विशय तातूंत घेतलो त्या बद्दलूय अभिनंदन करता. म्हजो एक घर ही संकल्पना खरें म्हटल्यार प्रत्येकाच्या मनान आसता. हांवूय त्या हातूंतल्यान आयला म्हज्या बरोबरीचे वांगडी आसा तेय तातूंतल्यान आसता कारण आमी आमच्या घरान आतां पर्यंत पळयला ज्या परिस्थितीन बहुजन समाज आसा ज्या परिस्थितीन जो गरीब लोक आसा तो लोक थारो आमी कोंकणी ताका थारो म्हणटात. आमच्या घरांनी आपलो थारो केन्ना जातलो आपलो वेवस्थीत घर कशें आसतलें आनी आपले नांवार केन्ना आसतलें. खुबशे लोकांक खरें म्हणल्यार टॅक्स आयले म्हजें घर म्हज्या नांवार जालें अशें दिसता अजुनूय दिसता. हांवें स्वताहून पळयलां केन्ना काही घरांनी जर विचारलें की बाबा तुजें घराचेर हय आमचे टॅक्स बी येता म्हणटा तितलेच पळयता पण तांकां खूब जाणांक खबर आसना
टॅक्साच्या पलीकडे आपल्या घराचे डॉक्युमेंटेशन म्हणून आसपाक जाय, कोणाची सेल आसपाक जाय, कोणाचे सगळे कायदेशीर प्रक्रिया आसता, कोणाक खबर ना. कदाचित लॅक ऑफ एड्युकेशन आसतलें, लॅक ऑफ अवेरनेस आसतलो आनी कितें आसतलो. आनी म्हणून जो शिक्षीत समाज आसता आनी मातसो जाणा मातशे पयशे आशिल्लो आसता तो कायदेशीरपणान वेवस्थीतपणे प्लॅन म्हणून मागीर ते सगळे पासिंग करप म्हणून आनी ऑक्युपन्सी कंप्लिशन हे सगळें करून करता. हांवूय स्वता आतां कमी केन्ना सगळे कायदेशीर संस्कार पडले, कारण त्या शिक्षणाची हळू हळू मजाय करप आसा. पण म्हज्या पयलीं म्हजे पूर्वी आवय बापाय कडेन खबर नाशिल्ली. तांकां दिसतालें की एक घर जर काडपाक जाय जाल्यार घर काडटना सायडीन एक चल्याक लग्न करता, घर कमी पडटलें हाडलेची रे काडलें एक रूम इतलें जातालें, लग्न बरे भशेन जातालें. पण मागीर त्या घरान मागीर कोण भुरगो जालो किंवा त्या हातून भितर जालो की दुसऱ्या लग्नाक जावपा आसा किंवा आनी कितें वेवस्थीत किंवा ते एक मातशें कितें तरी वाजलें जाल्यार एक दुसरो आनी एक चिऱ्याचो लोड हाडलो की काडटाले. आनी तें घर तांच्या दृश्टींतल्यान टॅक्स येता म्हणून कायदेशीर पण इलिगल आसतालें आमचे दृश्टींतल्यान बाकीच्या. आनी अशें हातून भितर तांकां थाकाय दिवपा जाय. तांकां फाल्यां त्या घराचेर खंय कितें तरी एक्स्ट्रा घरान कोणाक शिक्षणा खातीर लोन काडपाक जाय, घर सारकें करपाक लोन काडपाक जाय, कोणाक धुवेचे लग्नाक लोन काडपाक जाय जाल्यार तांकां डॉक्युमेंटेशन. कारण तें घरच पयलें बेकायदेशीर अशी डेफिनेशन कायद्याच्या पलीकडे भाशेन भितर जेन्ना बँकेन वता की आपण तुजे हे फॉर्माट ते फॉर्माट ते फॉर्माट आनी ताका मागीर खंयच ताकाय मेळनाशिल्ली. अशें जाल्यार हें सरकार हें बारीक समाजाचें सरकार, हें बहुजनांचें सरकार, हें तळागाळांतल्या लोकांचें सरकार, तांचे बारीकशांतल्यान बारीक हें सगळें. आनी हें करतना इझीपणान वेवस्थीतपणे जावचें म्हणून इवन तो 2016चो जो कायदो आसा रोका कायदो तातूंत भितर सुद्दां काही अमेंडमेंट केले गेले ते अर्ज कितले आयिल्ले आसा त्या अर्जातले थोडे अर्ज जाले कायदेशीर पण बाकीचे जाले ना. कारण कोणाचे सडबॅक आसतलो, कोणाचो एफआयआर आसतलो आनी काय ना. आनी अशें हातूंत भितर प्रायवेट प्रॉपर्टीतले तातूंत सुद्दां तांकां काही प्रमाणात प्रायवेट प्रॉपर्टीतले उलयता परत येता त्या हातूंतल्यान भितर तांकां थाकाय दिवपाचें काम ह्या सरकारान करून तांकां रेग्युलरायजेशन हें आसा तें फुडें हाडलें. गव्हर्मेंट जाग्याचेर सुद्दां अनेक वर्सांचे घर बांदिल्ले आसा तांचे खातीर ह्या हातून हाडिल्लें बील आनी त्याच बरोबर कोमुनिदादीच्या संदर्भांतलें हाडिल्लें बील हें इतलें दाखोवन दिता की ह्या संस्था इतले वर्सां पयलीं ताजो वर्ड आसा कन्सेंट हो सगळो. आनी आयज ह्या सगळ्या परिस्थितीन भितर त्या हातून भितर अशी नवीन नवीन कायद्याचे हातून बिलां हाडून तांकां सुशेग दिवपाचो, तांचो थारो तांच्या नामार करपाचो जो एक प्रश्न आसा तो सरकारान भितर फुडें गेला. ह्या निमित्त घेवन हांव खुबशे जाणां कडेन हांव कोमुनिदादीच्या काही जाग्यांनी उलयलो आनी तातूंत भितर मुद्दम बाकीचे जे आमदार बशिल्ले आसात संकल्पने ते तातूंत भितर आनी उजवाड घातले. कारण प्रत्येकाच्या मतदारसंघान आनी प्रत्येकाच्या जाग्यार भितर कोण कितलो रावला ताचो सगळो डेटा हो सरकारा कडेन उपलब्ध आसा. तरी पण आमकां काही प्रमाणात भितर हांव मुद्दामून विचारतां थंय कितले पर्संटेज आसा कितें आसा त्या वेळाचेर म्हाका मुद्दामून सड्यार हांव मुद्दामून सांगता तुमी प्रश्न विचारतले ते पण त्या प्रश्नार विचारता सड्यार वास्को 100% गोंयकार आसा. वन मामोळिंगे 100% आसा. बस्तोडा जे बार्देजान भितर 1961 पासून रावतात थंय 100% आसा. लोलया पोळ्या तांच्यांनी तर ठरावूच घेतिल्लो रेजोल्युशनूय घेतिल्लें की 300 स्क्वेअर मीटर जागो दिवचो म्हणून कोमुनिदादी थंय जवळ जवळ 95 to 98% गोंयकार आसा. कोमुनिदादीचे जनरल बॉडीन ठराव घेतिल्लो. आगोंद मस्तिमोळ जे नगरचे पाळोळ्या थंय 75% ते 80% गोंयकार आसा. पैंगीणचे कोमुनिदादीन भितर आसा. खोतीगांव गांवडोगरी तर 100% आसा. अनेक जाग्यांनी ह्या जाग्यांचे भितर हे जे मुळावे गोंयकार आसात आनी खंय तरी एक दोन कदाचित विशय खंय तरी आसता तांचो बावू करप आनी गोंयचे सरासरी 1 लाख म्हजे कडेन हें ना 1,41,000 जी आसात त्या हातून भितर म्हणजे अजून ते गोंयकाराचे भितरले प्रमाण जे आसा त्या प्रमाणान भितर सगळे तातून भितर लाभ घेतलो आनी हाचो फायदो भारतीय जनता पार्टीक जातलो. हे समाज ह्या बारीक लोक हांकां सपोर्ट करतले ह्या भंयानच भितर दिसतो व्हडलो पतंगड करप आसा आनी तो पतंगड चालू आशिल्लो. जांकां
हे सगळें उलयतना मुद्दमून तारीख हांव सांगता. केंद्रान भारतीय जनता पार्टीचे सरकार 2014 आयला. बीजेपी आयली बीजेपी हें करता म्हणत जाल्यार परत एकदां सांगता, थंय तारीख आसा ती 2014चे कट ऑफ आसा. केंद्रान भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आयला ताजे नंतरचे आता पर्यंतचे खंयच तातूंत भितर कन्स्ट्रक्शन जाल्लें किंवा कोणें केल्लें किंवा चुकून जाल्यार उल्लेख ना. सरकार 14 आयला केंद्रान भारतीय जनता पार्टीचे, गोंयांत आयला 12 मनोहर पर्रीकर आसतना. आणि तरी आसतना व्हडलो आवाज करप, कारण ह्या बहुजन समाजाच्या आणि बारीक लोकांक खातीर जे पळय कितें मेळटा आनी ते जर सामके तांचेर टांगती तलवार जी आशिल्ली ती टांगती तलवार काडून तांकां ताचे अधिकार म्हणजे तांकां रायट हे दिवप, आनी ते सुद्दां विकते. परत फुडलो पॉयंट आसा सर्कल रेट, ताचेर बरयल्लो आसा डेप्युटी कलेक्टर हे करतलो ते बिलान. ताजे नंतर ताजे एसओपी जातले, ताजे नंतर रुल्स जातले, व्यवस्थित जातले. कदाचित तातूंत भितर कितें कमी हे जास्त आसतलें ते तेन्नाच कळटलें. पण हे सगळें काडणें तांकां दिलें आशिल्ली. आमचो इतलो कल आशिल्लो की एज गुड एज थंय खंय तरी वचून कोण तरी प्रायवेट प्रॉपर्टी घेता, म्हणजे भायल्यांचे जे कोण खूब जाण उलयता ते भायले लोकांक हे जे व्हडले लाखांनी प्रॉपर्टी कोण विकिल्ली आसा ते सरकारान काय किंवा हांवें प्रायवेट प्रॉपर्टी घेवन पळयतात भायले. आनी हे हांगा रावतात, आमच्या हांगा ते काम करतात, गोंयच्या इकॉनॉमी भितर तांचो वांटो आसा आनी हे गोंयकार आसा. 10% पद आसा तुमी, पण अशें आसतना तांकां 10% हे जाता म्हणजे 90% तुमी वंचीत दवरपाक शकना तांच्या रायटा खातीर. आणि तांकां फुडें वचपाक आनी तांचे ते सगळे वेवस्थीत जावपाक लागून हे सरकारान केलें. आनी बेबुद्दूंद जागो दिवना 300 विचेवर इज लेस म्हणजे मॅक्सिमम 300. कोणें जर समज 30 स्क्वेअर मिटर बांदलो ताकाय 300 दितले अशें तागे ते. आणि म्हणून सरकारान एक ह्या विधानसभेत इतली वेगवेगळी बिलां वेगवेगळी घोशणा ज्यो आसात त्यो प्रत्यक्षान हाडपा खातीर जर प्रयत्न केलो. म्हणून जे काही विरोधक आसात ते चलबिचल जाले आनी तांकां कळ्ळें की हेच बहुजन समाज हेच लोक आमकां घरा धाडटले आनी आमचे आसा तो भोपळा दितल्यात म्हणून ते सगळे सैरवैर जाल्यात. आनी म्हणून ते आवाज करतात, आवाज उठोवपाचो म्हणून की आमी सामके जे लोक आसात जे आसात त्याच गोंयकारांचे हितरक्षक हितराखण करपी आनी बाकीचे सगळे आसात ते सगळे. म्हणून हांव मागता ह्या निमतान की संकल्प आमोणकर आमकां आसा आमचे बरोबर आसा आनी आपल्या मतदारसंघाच्या संदर्भांतल्यान आनी काही